आता कशें जग बदलता तशें तुवें बदलत बरोबर. रावंक जाय बदलत रावंक जाय, पूण ते बदल करता आसतना तुवें जमनीर तुजे पांय बरोबर. दवरूंक जाय, वयर उडोवंक जायना. तूं उडलो की तूं पडटलोच एक दीस तरी. पूण जमनीर पांय दवरतलो जाल्यार तुज्या भितर ती सिंप्लिसिटी तुका दवरचीच पडटली. फायनली खंयच्यो गजाली इम्पॉर्टंट म्हणजे प्रायोरिटी दिवपाक तुका कळपाक जाय. प्रायोरिटी म्हणजे खंयची गजाल प्रायोरिटीन तुका आतां पळय आज म्हणजे अशें आतां पळयलां तूं सामाजीक चित्र आज कशें पळय भुरगे शिकता बरें आसा, बरें करियर करता, बरें बरें आतां आयटी फिल्डान हे फिल्डान आसा. पयलीं बेंगलोर वयता, बेंगलोरच्या फॉरेनाक चल्ले, थंय चुल्ले सेटल जाले. हांगा आवय बापूय जाणटी घरान इतलो पयसो आसा, भरलेलो आसा पयसो लोकां कडेन. आज गोंयान अशें तरी ना की मेजॉरिटीन पयशे सगळ्यां कडेन आसा. सगळ्यांचे पोट भरता बरें आनी पयसो आसा म्हणजे कितें म्हणजे आवय बापूय पयलीं जॉब करताली आनी भुरगीं आज आपले जॉब करून आपूण खंय तरी भायर सेटल जाली आनी आवय बापूय हांगाच उरले. पयसो भरपूर आसा तेंच्या कडेन. पूण जे भुरग्यांचे पळय आमचे आमी बॉन्डिंग म्हणजे आपलेपण आपले फुड्यान आसप जावं भुरग्यांनी नात्रा खेळप म्हणजे हे कन्सेप्ट मागीर आज खंय तरी पयस वचत चल्ल्या. म्हणजे जे ट्रेडिशनल आमचे जे एक आमी जनरेशन टू जनरेशन जे आमचे हें उरलां तें आज खंय तरी पयस जालां. म्हणून पयसो कितलो गरजेचो आनी पळय पयसो आसतकूच ते पयसो कसो वापरप. समज ह्यो गजाली तुका जायना, तुज्या कडेन पयसो आसा जाल्यार समाजान बाबा अशे लोक आसा जांकां ह्या पयशाची गरज खंय शिक्षणा खातीर स्पेशली शिक्षण आनी एक आरोग्याचो एक प्रश्न आसता पळय आनी खंय तरी एक बरें काम कोण करता बरें एक समाजा खातीर आज शेतकरी आसा जावं अशें कोण तरी काम करता जेतूंतल्यान समाजाक फायदो जातलो अशें कितले तरी लोकांक फायनान्शियल गरज आसता. तेका उबो करपा खातीर हो पयसो तुवें यूज करचो. कळ्ळें न्ही. कारण तितूंतल्यान एक शिक्षक आतां तेका शिक्षण घेवपाक सोदता कोण इंजिनियर जावंक सोदता दोतोर तेच्या कडेन तितली फायनान्शियल कॅपेसिटी नासता. सरकाराच्यो स्किमी आसता रे थंय म्हणल्यार मेळटा तश्यो ना त्यो. ह्यो आमकां अनुभव घेतलेलो आसा. हय तो त्याच लेवलाच्या लोकांक मेळटा. खरंच गरजवंत आसा तेका मेळटाच असो ना चुकून मेळटा. सो ह्या लोकांक आयडेंटिफाय तुज्या कडेन समज फायनान्शियल ते कंडिशन तूं एक भुरग्याक तरी एडॉप्ट कर जे तूं बाबा करतलो अशें हे कन्सेप्ट मध्ये येवपाची गरज आसा. आनी बरें एक बरें वातावरण जातलें. हय एक आता कशें आसा सगळ्यांक जॉब मेळटलो असो ना. तुमी खुबशे प्रॉब्लेम्स पळयल्या, तुमी खुबशा बायलां वांगडा इन्वॉल्व आसता. सो तुमी एक कितें सांगपाक सोदता की बायलांची गजाल लक्षांत दवरपाक जेणे करून तांकां आपल्या फिल्डान करपाक हेल्प जातली. स्पेशली मॅरीड वुमन्सांक तुमी कितें सांगपाक सोदता? आतां लग्न जाल्या नंतर पळय खुबश्यो गजाली बदलता जावं त्या घराचो तुजेर एक इम्पॅक्ट पडटा जावं दुसरो मनीस घोव आसतलो तो एक वेगळ्या विचाराचो आसूंक शकता. कशेंय सिच्युएशन येता तशें. आतां त्या सिच्युएशनान मागीर कशें एडजस्ट करप आनी तुजो एक कसो मागीर तुजी आयडेंटिटी तुवें राखून कशी दवरप हें एक इम्पॉर्टंट. आनी तेंच हांवें पयलींच सांगलें स्वताक अंडर एस्टिमेट करनाका आनी स्वताचो दर्जो तुमीच घालोवं नाका. तुजो दर्जो तूं त्या सगळ्या मनीस म्हटल्यार दादलो आसूं बायल आसूं एकूच दर्ज्यान वावरूंक जाय. आतां बायलेन पयलीं म्हणजे आपल्याक तेणें स्वताक स्ट्रॉंग दवरूंक जाय भितरल्यान. आनी एक आसता की दैवी शक्ती आसा. कसलेंय सिच्युएशन येयलें जाल्यार बायल तें हँडल करूंक शकता. सो लायफ हें केन्ना कितें जायत सांगपाक जायना. सो खंयच्या सिच्युएशनान स्ट्रॉंग रावप हें गरजेचें आसता. आनी एक बायल जेन्ना स्ट्रॉंग रावता न्ही तेन्ना सगळी फॅमिली स्ट्रॉंग जाता. स्ट्रॉंग रावप कशें हांवें तुमकां विचारलें कारण हें उलोवप आयकप खूब बरोबर बरोबर. पळय कशें आसा स्ट्रॉंग रावप म्हणजे तुजो विचारांनी आतां पळय म्हाज्या सुद्दां लायफान अश्यो कितल्योश्योच सिच्युएशन्स येयली म्हणजे कोलॅप्स जावपाची तुका म्हणजे आनी कोण जाल्यार म्हणजे कितें करूं अशें इतले सुद्दां सिच्युएशन आयल्या ना न्ही प्रत्येक मनशाच्या लायफान आसा. पूण ते विचार पळय आसता पळय त्या खातीर हो विचार हांगा शांतता आसपाक जाय कित्याक थंय तुजें हें चक्र चालू आसूंक जाय विचारांचें आनी ते विचारांचें चक्र तुका मागीर खंय तरी परत जाग्यार हाडटा. म्हणजे ही निसर्ग आसा निसर्गाचो पावर तो आसा कळ्ळें न्ही. कनेक्टेड राव. आतां पळय खुबश्यो गजाली तुका आतां समज स्ट्रेस येयलो एक सिच्युएशन जालें कसलें फायनान्शियल जालें जावं हेल्थाचो प्रॉब्लेम जालो कितें जालो एक सिच्युएशन तूं न्ही निसर्गा फुड्यान थोडें कनेक्ट रावंक जाय. एक म्हजें हांव करतालें हें म्हाका ल्हानपणांतल्यानूच आसा. म्हणजे हांव उलयतां कोणा कडेन उलयतलें हांव उलयतलें झाडा कडेन हांव उलयतलें गाय दिसली गाय कडेन हांव कावळ्या कडेन उलयतलें चिमण्या कडेन आतां सुद्दां चालूच आसा. कितल्योय चिमणे अश्यो येता पक्षी येता उलोवंक जाय. मातये कडेन उलय हात लाय बस अरे तितूंतल्यान तुका इतलें तुजें लायफ परत जाग्यार येता. आमचो कितें जाला न्ही प्रॉब्लेम आमचो कसो आसा न्ही आमी न्ही बारीकश्या गजालीक आमी व्हडलो इश्यू समजता.
आमचो न्ही कनेक्ट आसा पळय निसर्गा कडल्यान तो आमी पयस गेल्या कारणान आमकां हे सगळे प्रॉब्लेम भोगचे पडटा. हे म्हजो तरी अनुभव आसा. म्हणजे कनेक्टिविटी, ती कनेक्टिविटी जर तुजी निसर्गा कडेन तूं नेचरा कडेन दवरशी ती तुका सगळी सोल्युशनां मेळटली. तुजो सगळो प्रॉब्लेमूच सॉल्व जातलो. नेचराचे सांगले पण म्हाका हय. एक्झाम्पल दिले आनी एक स्टडी वाचलेली अमेरिकेन काय खंय तरी एक्झाम याद जायना कंट्री, हय. थंय जर लोक डिप्रेशनान बी आहा न्ही जाल्यार तांकां गायचेर हात लावपाक सुद्दां न्ही डॉलर्सांनी पयशे दिवचे पडटा. मागीर पळय आणि हांगार म्हटले अरे गाय आमच्या दारांसून भोंवता आनी तरी कांयच माहिती ना, का हेड हट हट करता. Exactly. कुत्रे आसूं माजरां आसूं एक हात सुद्दां लायला बरोबर. झाडाक तूं मातशें अशें मागीर तुका एक वेगळें हें मेळटा. त्याच्या खातीर न्ही तशे तशे तुजे विचार सगळेच गजालीक बरें आमी इतले घेता शी हे म्हाज्या प्रॉब्लेमा इतलो आनी व्हडलो प्रॉब्लेम नाच कशें करता आमी. प्रॉब्लेम आसतले तुवें स्ट्रगल करूंक जाय, आड्डोंक जाय, रडोंक जाय, सगळें करूंक जाय पूण सोल्युशन तुवेंच काडूंक जाय. बरोबर. कळ्ळें सोल्युशन आसा सगळ्या आणि प्रॉब्लेम. अनेक तुम्ही मेजर गोंयान हांवें जे पळयला आता वेडिंग सिजन परत स्टार्ट हय. जालो मेजर प्रॉब्लेम खंय स्टार्ट जाता खबर आसा एक्चुअली हांवें ह्या गजाली ऐकलेले गजाली हम्म. म्हणटा नांव म्हणायचे हय, हय. सॉरी टू से बट हय. की आता 1 ग्राम गोल्ड खूप चलता हय. ओके आणि या 1 ग्रामा गोल्डा खातीर खरे गोल्ड आणि 14 गोल्ड खंयचे कांयच कळना. कळना कॉम्पिटिशनाक बायला एकामेकाक फंक्शनाक पळयता पळयता. घरा येवन झगडटात घोवांगडा किंवा स्वतःकडे फायट हं. की म्हाका गोल्ड करपाक जाय गोल्ड करपाक जाय हय, हय. नॉट टू फॉर टू सेव्ह द मनी मनी आणि कांयच न्ही. फक्त ते दाखोवपा कितें खातीर आसा. दुसऱ्याक आपूण दाखयतले म्हणून हय. एका लागून जो ओव्हर स्ट्रेस घेता खबर आसा दुसऱ्याक त्रास करता खबर आसा त्रासान घालता सामको. आणि होच स्ट्रेस जेन्ना आमी लग्नाचो टॉपिक कोणा कडेन उलयतात फॉर एक्झाम्पल हो बसता हय. पळय हय. तूं भांगार कितले घालतले हय. कितले घालचे ना हय. असले सगळे गजाली उरता एका लागून चेडो एक तरी डिप्रेशनान पडटा आपलं लग्न जावपाचो ना आपण जोडटा हांगार 20,000 म्हणटलो काय तरी 20,000 पावला तुका भांगार खंयसून घालून लोन दोन बेश्टो सारकें. एक सगळं आपलं जॉब सोडपाक जाय सारकें. एक सगळं एज धांवन वयता सारकें, सारकें. सो म्हटल्यार एक माझी सरळ एक फंडा आसता आणि हांव सदैव म्हणटा हे म्हाका जे माझे मेंटर्स आपण तेंच्यांनी सांगले आसा तुज्या लायफान मरे तूं लग्नाच्या पर्स्पेक्टिव्ह माझो सिंपल मान कितें खबर आसा की म्हाका हे करपाक जातले हे करतलो हांव हय. फॉर एक्झाम्पल हांव लग्नाक 50 लाखांक दाखयतलो हय. बाकी हांव आफोवचो ना अशें ना की तूं दुश्मन म्हणून हय. गरज कितें आसा आफोवपाची सारकें, सारकें. ट्रेडिशनला प्रमाणे व्हॅल्युएबल ते 10 भट 15 भट जे कितें हांगा घेतलो पूजा करतलो जे कितें करतलो ट्रेडिशनल प्रमाणे Rituals व्हरतलो ते, हय. सगळें व्हरतलो हय. एक जे कितें पद्धती प्रमाणे सगळ्यो गजाली सारकें करतलो करतलो. ओव्हर स्ट्रेस घेवन काय करचो ना करचो ना. समज दंपारच्या लोकांक आफोवंक शकना आयस्क्रीमचे लगीन दितलो सारकें. पण स्ट्रेस फ्री होतलो म्हणजे तितूंतल्यान लोन काडून आनी लोन ते काडून ना. होतलो कारण आमकां दोगांकू फुडले लायफ. फ्युचर करपाक जाय बरोबर. तर तुमच्या कडेन पयसो हात तुला तो पयसो खंय इन्वेस्ट करा जगान गो बायला बरोबर, बरोबर. कित्याक ते हॉलाक मोडटात पयशे हय. किंवा हांगार ते मोडटात हय. जाल्यार असो मानसीक रेडी येता खबर फुडलो आयकूं तयार जाता खबर आसा तुमकां क्लिअरिटी मेळपाक शकता सारकें, सारकें. एकाच लागून ओव्हर लोन ओव्हर हेडेक स्ट्रेस हम्म. ह्या गजालींचो स्टार्ट जाता हे बेसिक गजाली आसा ना तितूंतल्यान आतां म्हाजे कडेन अशी कितली तरी म्हणजे अशी एक्झाम्पल आसा म्हणजे अशें हे आतां कॉम्पिटिशना म्हणजे हांवें खंय तरी आर्टिकल सुद्दां हांवें बरयल्लें पेपरार म्हणजे इव्हेंट करनाका लग्नाचो इव्हेंट जाला न्ही आतां सगळेच इव्हेंट एक्झॅक्टली लग्न कोण मेलो सुद्दां जाल्यार इव्हेंट जाला पयलींचे कॉन्सेप्ट बरे आसले उकडेच्या दारा फुडल्यान लगीन करप सिंपल सारकें ते माटवान करप लगीन आनी सगळी मजा मजा आसली काय आले बरें आख्खो गांव येवन रांदताले कोण कॉन्सेप्ट जाल्ले नाचलो सगळं गांव येवन रांदताले गांवाचेच जेवण गांव जेवण सगळ्यांनी येवंक सगळें जाय एकान आनी एक. ते वेगळोच आसलो पळय कॉन्सेप्ट म्हणून म्हणजे ते कशें आसा हितूंतल्यान अशी सिच्युएशनां जाल्या अशें तूं फुलफील करना रोखडे डिवोर्सा कडेन आज कितले डिवोर्स केसीस वाडलेले आसा म्हणजे तुजे ते हे आसा पळय हेच म्हणटा ते आतां हे तेज्या कडेन इतलें आसा म्हाज्या कडेन इतलें आसा हें पळप हें करप आनी तें तूं फुलफील करना चल डिवोर्स सोमतो डिवोर्स आणि कितें आसा लग्नाचे दुसरे सुद्दां डिवोर्स घेतलेले लोक आसा जावं पळोवन वयता कितें करता आनी एक दिवसाचें कारण म्हणल्यार कशें आसा खबर आसा एक हय. सिनियर एडवोकेट आतां म्हाका सांगतालो हय की पयलीं म्हणपाक लागलो आमी डिवोर्स कोण येतालो पळय चुकोन येतालो पळय तेका आमी मोटिवेट करून सांगताले की बाबा 5-6 म्हयने राव मागीर डिवोर्स जातलो अशें सांगताले आज म्हणपाक डिवोर्स 2 दिसांनी इतले फास्ट जाल्ले आसा तांकां तो खेळ दिसता म्हणपाक लागले सामकें खरेंच हेच म्हणजे ही खरेंच भयानक परिस्थिती आसा आज यूथ आसा जावं आयची चलयो आसा चले आसा प्लीज तुम्ही म्हणजे कितें आसा एक घर सांबाळटलें जाल्यार घर म्हणजे 4 भिंती न्ही हेज्यो कंक्रिटाच्यो घर म्हणजे त्या मनशाचे भितरलें जगणें जे मनीस एकामेकाचे मायेन प्रेमान जगता तेकाच एक घर म्हणटा न्ही तेच घरपण तें सांबाळात आणि अशें आसा की हे तुमी तुमकां पयलीं सांबाळ्या नंतरूच मागीर बाकीचे आमचे गोंय बी ते मागीर सांबाळटले न्ही आनी विचार करता आसतना फक्त स्वता पुरतो करनाका सायडीन आपल्या मातशी अशी तरी नजर मारात तुमचे हांव कितें म्हणटा 100% तुमी दिवनाका
पूण एक 20% 25% तरी कितें तरी आमी बरोबर. देणे आसता समज तितले तरी दिले न्ही खूप झाले अशें. एका लागून खंय तरी न्ही तुम्हीच म्हाका सांगा की ग्रॅटिट्यूड करप खूप इम्पॉर्टंट असता. हय. आम्ही जेन्ना महिन्या पयलीं ग्रॅटिट्यूड क्लास घेतली हय. 21 डेजाची ओके. कित्याक तकलेन येयलें खबर ना पूण जस्ट स्टार्ट ओके. आणि घेता घेता म्हाका एक अशी रियलायज जाली गजाल ती सारकी मनान भरली की आयज पर्यंत आमकां जे देवान दिला पळय हय. ते गजाली खातीर आमी देवाक थँक्यू म्हणना जाल्यार फ्युचरान आमी थँक्यू कित्याक म्हणटले देवाक. बरोबर सारकें तेंच जाता. सिंपल आसा. सारकें एक सिंपल चिंतता की हांव पयलीं चिंततालो की म्हाका एक ब्रँडेड कपडे घेवपाक जाय हे घेवपाक जाय आयज हांव स्वता घेवपाक शकता कपडे ते ब्रँडेड तरी हांव देवाक थँक्यू म्हणून फुडें कितें म्हणटलो हांव. मागीर तेच म्हणजे सदांच म्हणटात पळय तुमकां जर दिसता की तुमी लायफान तुमचे कडेन काय ना म्हणून तुमच्याकून सकयल आहा तेंकां पळयात नाही कळटलें. एक्झॅक्टली म्हणजे पळय आतां आमकां पांय आसा बरोबर. आतां तेंकां ते नाच बरोबर. ते कितें करता आसतले कशें जावन ते पळय खंयच्या लायफ अशी कितलीशींच उदाहरणां आसा पळय तेंकां पांय नासा आज बरोबर. खंयच्या लेवलाचेर पावल्ले आसा म्हणून हेच आमचे बरे दोळे आमी कितें करता दोळे आसून आमी कुड्डे Exactly. कान आसून बेड्डे म्हणटा तशें आनी तोंड आसून आमी उलयना. आणि प्रत्येकाच्या हेतून पळय ओव्हरऑल एक म्हाका काउन्सिलरान सांगलेली एक गजाल की प्रत्येक सर बेसिक्स ब्लॉक जाला पळय मायंडान प्रत्येकाच्या ते कितें जाला खबर आसा कॉमन लोकांच्या मदीं की हो म्हाज्या वांगडा उलयना कित्याक हो म्हाज्या वांगडा उलयता कित्याक तिने हे कित्याक केलें तिने ते म्हाज्या वांगडा कित्याक केलें बरोबर. ह्या सर्कलानूच लोक खूप शिरकाल्ले आसा. बरोबर म्हणजे दुसऱ्याचोच विचार दुसऱ्याचो विचार हो, करता स्वतः. शिरकाल्ले आसा आपल्या कामाबद्दल विचारून न्हू सारकें. म्हटल्यार आपण हे कितले बरें करपाक शकता हे काय करपाक शकता हेजेर विचार काय ना ना. तिने हे कित्याक केलें तिने ते कित्याक केलें म्हाज्या वांगडाच हेच हांव हेच करू दिसता तो करू दिसता कितली एनर्जी वेस्ट करता पळय तेच आनी तीच एनर्जी जर तू बऱ्या कामाक लायशी न्ही जाल्यार पळय कितलेशेच तुका रिजल्ट बरो मेळटलो. Exactly. आं आनी तेच बायलांक खातीर तेच सांगता इतली एनर्जी आसा आमच्या बायलां कडेन आज पळय दुसरें म्हणजे अशें म्हणजे आतां तूं म्हणटालो तसो पॉलिटिकली आज पॉलिटिकल आज तूं सरावंडींग जर पळयशी बायलां आज आयल्या पॉलिटिक्सान पूण खंय तरी एक तिका फाटीन तेंच्या धिगी म्हणटा तशी गांवाची आसता. बरोबर. स्वताच्या कर्तृत्वान जी बायल वयर सरता जाल्यार स्वताक तिका कितें तरी घडोवंक जाय ह्या गोंयांत कितें तरी आज चुकता जावं ना तें तुका दिसता तूं घडयता. आज खूब बायलो आसा अश्यो बायलो आसा ज्यो कितलेशेच समाजीक प्रश्न घेवन स्वता कोर्टांनी लढटा स्वताचे पर्सांतले पयशे खर्च करून म्हणजे आमीय केला कश्टाचे पयशे आमी घालून आमी आमचो गांव सुद्दां राखपाक आमी आज लढल्या. पूण ह्यो आतां कितल्योश्योच बायलो स्वताचे हे करता कळ्ळें तूं. सो हे विचार येवंक जाय हो विचार पक्को दवरूंक जाय की पॉलिटिक्सान सुद्दां येतलो जाल्यार आपूण स्वताच्या कर्तृत्वाचेर येतले स्वताचे एक म्हाका स्वप्न. भुरग्यांक प्रश्न हय. पडटा आता गोंयानूच म्हणटा सिंपल कळपा खातीर हय की एक इशू सोंपतकूच दुसरो इशू सोंपतकूच तिसरो इशू एक रावता हय. आणि प्रत्येक इशू खातीर कोण ना कोण तरी बाबा एक सोशल वर्कर उबो रावतलो हय. झगडपा खातीर हय. हय. कोण तरी एक खंडर म्हणत आमी बरोबर. खंडर म्हणून कोण मनीस उबो जातलो आनी झगडटलो. हय. अशें एक म्हाका एक खूब बरें एक्झाम्पल दिवप म्हटल्यार दिसता की बाबा विरेश बोरकर बाई बरोबर एक सारको मनानसून उबो काळजासून उबो रावलो एमएलए जावन त्या फिल्डार येवप तसो येवप देवप अजून पर्यंत पळोवंक नासले आमी. सारकें पण सगळे काबार लोक आले कोण ट्रॅकार येता सारकें त्या टायमारूच फक्त सगळे पयशे गजाली होल्डार उरतात खावपी लोक खातात फक्त तेंचे तेच इंटेंशन कोणाचे खाली जावपाक जाय खालीच जाता फक्त. सो हो केन्ना क्लियर जावपाचें आसा काय ना गजाली जातलें काय ना समथींग अशे एकदा प्रश्न उरतात. सारकें पळय कशें आसलें आतां पयलींचें गोंय आमच्या ल्हानपणांतलें गोंय याद करीत जाल्यार कितें दीस आसले ते आनी गोंय ही देवाची भुमी म्हणटा स्वर्णभुमी म्हणटा आनी आज त्या गोंयची ही दशा पळोवन काळीज खंय तरी रडटा खरेंच रडटा. म्हणून ओगी बसपाक जायना घरान ओगी न्हिदूंक जायना न्हीद पडना सांगपाचें म्हटल्यार हेका कशें हांव हें करे वाटयतलें. आज अशें कितें तरी एक हें येयल्लो आसा आनी पळय आतां देव म्हणजे तोच न्ही निसर्ग आनी त्या राखणदार म्हणजे आमचे तेच निसर्गाचे राखणदार आसा तेच खंय तरी म्हाका दिसता तुका न्हिदोंक दिना ते म्हाज्या सारके आनी अशे कितलेशेच लोक आसा म्हणून न्हीद पडना ती आमकां. तें आतां कशें करुया आतां हें देंवडलें हें आवर्शण येयलां आनी हें आवर्शण हाडपी चिंतूंक जाय फाल्यां सकाळीं तर राजकारणीत म्हणून जावं समस्त गोंयकारांनी आज चिंतपाची आज तरी सिच्युएशन येयल्लें आसा की हे जे कितें प्रकार जातला आनी हेजे जे इफेक्ट आसा आज आमी कितलेशे इफेक्ट भोगतात पूण हेज्या पेक्षा भयानक स्थिती हाडपा खातीर कारणीभूत आमीच आसा. खंय तरी आज आमी सगळें विकून सोंपयलां आनी सरकारान जी आपली जबाबदारी खंयच्या सरकार हांव पर्टिक्युलर सरकार म्हणजे पार्टी पॉलिटिक्साचेर उलयना हांव सरकार जे आमी निवडून दितात ते सरकार तेंच्यांनी आपली जबाबदारी खंय तरी विसरले
खंय तरी कमी पडल्या, खंय तरी स्वार्थाक बळी पडल्या, स्वतःचे पोळे भाजपाचे ज्यांच्यानी प्रयत्न केला. हे कधी निस्वार्थ एकदा तरी तुम्ही निस्वार्थ भावनेनी सरासर विचार दवरा. तुमची भुरगीं फाल्यां हांगाच, फाल्यां फॉरेनाक आज भायर गेल्ले भुरगे लोक आता परत येवपाच्या मार्गार आसा. आज गोंयांत तर ते लोक येयले जाल्यार कितें परिस्थिती जातली ते पळयात तुम्ही. सगळे सांडून पोटा फाटल्यान गेले, पोटा फाटल्यान वचपाक हें रॉंग काय ना, रॉंग काय ना. सगळ्यांनी खंय वचून धंदो करचो, पूण इवन गोंयांत सुद्धा धंदो करचो, पूण बाकीचे जे रायट्स आसा न्ही ते कोणाक मेळचे न्ही अशें आमचे तरी प्रामाणीक. कित्याक गोंय आमचें हे देश न्ही. आता महाराष्ट्र, बिहार बाकीचे सारखे व्हडली जमीन आमच्या कडेन ना, आमची लिमिटेड जमीन. तितूंतले तितूर अर्दी दर्यान आमची कव्हर जाल्या आनी दर्यो आतां फुडें फुडें येता. आमी वतले खंय? फाल्यां सगळे आमी दुसऱ्या राज्यान आमकां लोक तशे घेतले, तशें घेवचे ना न्ही. म्हणून ही सगळ्या परिस्थितीचो भान दवरून आमी जमीन खंय तरी आतां उरल्या ती आमकां राखून दवरपाक जाय. म्हणून गांव राखून दवरपाक जाय. हेज्या खातीर आतां आमचें आंदोलन सुरू आसा. म्हणून तितून हांव बायलांक सुद्दां उलो मारता न्ही. मेन हांव बायलांक उलो मारता आतां प्रत्येक मिटिंगेक. आतां तुमी उबी रावा न्ही गांव राखपाक, तुमच्या भुरग्याचें फ्युचर राखपाक. बायलां तुमच्याकडे कशी कनेक्ट जातली किंवा व्हिडिओच्या माध्यमातून जर तुम्ही मेसेज पावपाक शकता? हांव बायलांक म्हणजे समजता, हांव हरशी पब्लीक मिटिंगेक सांगीत आसता म्हाज्या बायलांक. हांव उलो मारी भयणीक म्हाज्या उलो मारीत आसता. पळय आमी खंय तरी पळय बायल मनीस कितली हें जालें जाल्यार काळजांतल्यान ती एक खंय तरी एक कनेक्ट आसता. एक आपल्या फॅमिली खातीर, भुरग्यां खातीर तिचें एक वेगळें इंटेन्शन आसता. म्हणजे तिका समज एक सिच्युएशन समज येयलें, एक दादलो आसा बायल आसा आनी एक बरें करोडाचें जर हाडून पटलो दवरलो आनी त्या बायलेक सांगलें पळय हे न्ही हे सगळे गांव आसा तो आमकां तुवें दिवपाचो, हे पयशे हांव तुका दितां आनी तितूंतल्यान तुजें सगळें तुवें आपल्याक दिवचें पडटलें. आनी एक दादलो आसा थंय, समज बायल तेन्ना कितें चिंततली पयलीं कितें घेवया परिस्थिती, पयशाची गरज आसा अशें म्हणून मागीर चिंता हितूंतल्यान मागीर कितें जातलें, आमी जातले हे स्लेव्स जातले न्ही. खंय तरी आमच्या भुरग्यांक कांयच अधिकार उरपाना. हे खंय तरी मागीर विचार जातले आनी मागीर म्हणटले ते नाका तुजे पयशे नाका म्हाका, म्हाजो गांवूच म्हाका बरो. अशें एक विचार बायल करपाची शक्ती आसा. ते बायलांनी आपली ती शक्ती तुमी वापरात. आज पळय गोंय आमचें उरलां, इल्लेशें उरलां, माणकुलेंच गोंय आमचें, भांगराचें गोंय. हें परत आमकां भांगराचें गोंय करपाची जबाबदारी आज आमी सगळीं बायलांनी घेवया. खंय तरी आमी आज खंय तरी म्हणजे पळय सांगपाचें म्हणजे सांगपाक एक मनाक वायटूय दिसता. आज खंय तरी पॉलिटिकल लिडर आसा पळय प्रत्येक गांवांत हेंच चल्लेलें. खंय तरी बायलांक आपल्या आतां पळय मिटिंगो लायता ते बायलांक आज घाण म्हणजे अशें वायट दिसता. 500 रुपया दिल्या ती येतली मिटिंगेक. आज खंय तरी सेल्फ हेल्प ग्रुप जाल्ले आसा, थंय बायलांक पयशे दिले की बायलो ऑटोमॅटीक क्रावड मेळटा. हें तुमी बंद करात. हें आज नाका. आतां येणारे काळ पॉलिटिकली तुमी बरी सादूर जायात. खंय तरी पॉलिटिकल बायलांचीच आमी घेवया न्ही हातीन, करुया उबी रावया बायलो. आज आमकां गोंय सेव्ह करपाक जाय. येवया आमी एकठांय, करुया आमी रेव्होल्युशन करुया. पण हे ताई अशे तुमच्या सारकी अनेक ताई आसतात जे एफर्ट्स घेतात, पण आमी पळयलें जाल्यार एक 4 दीस सगळे करतले. हय सारकें आसा तुजें, पूण पळय हांव म्हाज्याच उदाहरणा वयल्यान सांगता. हांव आतां गेली 25 म्हणजे म्हाका जेन्ना अवेरनेस जालें तेन्नाच्यान हांव हितूर आसा. हांव करतां म्हाज्या तरेन हांव करतां. म्हाका कशें शक्य आसा तशें म्हूण हांव तें करता जाल्यार म्हाका त्या तरेचे लोक कनेक्ट जाताच कोण ना कोण तरी. म्हणजे हीच आमच्या गोंयचे भुमीची पावर आसा, हो राखणदाराचो पावर आसा. तो तुका कोण ना कोण तरी थंय दिता, हात दिता आनी ते कामां थंय जावन वयता. कळ्ळें न्ही. म्हणून आमी खंयच पयलीं आमी आमचो विचारूच आमी पयलीं त्या दृश्टिकोनान तरी हाडुया. सद्या ना म्हाका हें राखोंक जाय. प्रत्येक गांवच्या बायलेक हांव सांगता तुमचो गांव राखपाक तुमी फुडाकार घेया, उगी रावूं नाकात. पावर पळय जो देवान आमकां दिल्लो आसा. आज सातेर म्हणजे कोण? रोयण म्हणजे ती निसर्ग. आमी आतां बरी फुलां घालता, व्हडले नाटकां करता, जावं सगळें करूंकूच जाय, पूण ती रोयण तिचें रक्षण जावपाक जाय, निसर्गाचें रक्षण. हें बायल जावन आमी विसरोंक जायना. एक तुमकां विचारूंक सोदता, मायट बी लोकांक अशें आयकपाक हट दिसतलें. एक म्हाजे कडेन अशी एक इन्सिडंट, म्हाजे कडेन केस येयल्ली, ती पुलीस स्टेशनार पावली बट ती सॉल्व जालीच ना. कशें आसा खबर आसा, जेन्ना एक दादलो मनीस केन्ना गाळयो घालता खबर आसा, एक तकलेन बसलेले आसता किंवा दादलो गाळयो घालून सोडून दितलो, तूं 4 गाळयो परत घाल, इज ओके. जेन्ना बायल मनीस कारणाशिवाय तुका गाळयो घालता, खंयची बायल आसूं, आनी एकदा कंप्लेंट केली बरी, 2दा कंप्लेंट केली बरी, चालूच दवरता, पण तेन्ना करपाचें कितें? दादलो कितें करपाक शकता? दादलो समज ताका परत गाळयो घाली, त्या कितें म्हणटा तुमकां खबर आसा, शब्दांनी घेयना बरोबर. सो ते बायलांनी थोडी बायलां अशी असतात न्हू, हांव सगळी जाल्यार लक्ष्मी आसता म्हणचो ना.
सो ह्या बायलांक खातीर दादल्यांनी कशें अवेअर रावप किंवा भुरग्यांनी कशें अवेअर रावप, आमकां झगडोंकूच शकना आमी, समज ती आमच्या नियर बाय रावता आनी गायो दिसभर घालता, आमी करतले कितें? होय, हेच सांगता तुका. म्हणजे बायल आता पळय सगळ्यात 100% सगळ्यात कितें आता बायलो आसा म्हणजे सगळ्योत कितें बरोबर. बऱ्यो, हे आता एज अ नॅचरल हे म्हणजे दादले जशे वायट आसा तशे बायलोय वायट आसा. अश्यो कितलेशेच म्हाका दिसता पळोवंक गेल्यार पर्सेंटेज वायज बायलोच आज बायलाच्यो चड हे आसा दुश्मन. म्हणजे सगळी आता पळय बंधनां आसा, जावं बायल कितें हे करता ते बायलोच बायलांक घालता पळय. आता तूं घोव एक्सपायर जालो, तुवें हें करूंक जायना, तुवें अशें करूं, आनी ते तेन्ना ते विधी करप, ते कितें कितें कोण करता? दादले येता करूंक ना, बायलो. आणि दादले सुद्दां आयल्यार बायल ते उबी रावंक जाय न्ही, तूं अशें करूं नाका, हे कितें आता घोवाची बायल एक्सपायर जाली जाल्यार दादल्याक तितली कांयच बंधनां ना. आणि बायल जेन्ना घोव एक्सपायर जाता बायलेक सगळी बंधनां नाका. म्हणजे हांव कितें म्हणटा, हे कितें तरी अंधश्रद्धा आमी पयस दवरून खंय तरी दोळे हितून आमी विचार करूंक जाय न्ही, कितें हेच गरज आसा. आता त्यो अशें वागणें हें बरोबर न्ही. बायलेन तरी एक संयम, एक आपले भितर एक हें दवरचो. पळय वायट उलोवन ते बुरशे भाशा वापरून कांयच फायदो ना न्ही. फाल्यां सकाळी तूं मारल्या तरी तुका हर्ट जातलें, पूण हे ते उतरांनी तूं कितें खंय सॅटिस्फाय करता तूं कोणाक? पूण हे सिच्युएशन मागीर कितें जाता भितरल्यान, आनी पळय तितून ल्हान भुरगीं बी फुड्यान आसल्यार तेंचेरूय त्याच संस्कार जाले म्हाका मागीर. भंय दिसता न्ही, आमकां कितें आमी आयकतले सोडून दितले, पूण तो भुरगो ते कंटिन्यू त्या घरातलोच भुरगो समज ते शेजारचे भुरगे आयकोन कितें करतलो, आमी निग्लेक्ट करतले हाका, पण भुरगे आयकोन भुरग्या तोंडांतली गाळी येतली न्हू. म्हणून हे खंय तरी न्ही एक स्पिरिच्युअल आमची जी बाजू आसा, हांव अंधश्रद्धेचे आमचे संस्कार म्हणना, श्रद्धा दोळे उगडे दवरून जी स्पिरिच्युअलिटी आसा, एक जे नामस्मरण आसप जावं घरातलें जे वातावरण आसप ते वाडपाची. बेश्टी तूं पुजा करता हांगा राम राम आनी तेवटेन तूं कोणाक ताका गाळी घालतलो, तेवटेन हांगा आरत दाखयता, तेवटेन कितें जाता हेतून फायदो दिखावो ना. स्पिरिच्युअलिटी ती घरांत तर एकदा तुजें तयार जालें वातावरण न्ही, म्हणटूच तुज्यो ह्यो गोश्टी मागीर तुज्यो त्यो खंय तरी पयस जातल्यो अशें आसा. आनी एक तुमकां एक जस्ट सांगता, जेन्ना तुमकां एक कंपॅरिजन करना, पण म्हाका सांगपाक सहज आवडटलें की फॅमिली कनेक्ट करपाक जाय. जे व्हडल्या घरातले लोक असतात खबर आहा, जशे की थोडे बिझनेसमॅन, म्हाका कनेक्ट करपाक खूब आवडटा. जशे की राजस्थानी गुजराती, ती फॅमिली आसता पळय वेगळी फॅमिली आसता, सिंपल लायफस्टायल जेवप सिंपल. तेंगेर दिसा जेवपाक गेलो राजस्थानीगेर, दाळीचो ते स्पेशल डिश आसता, दाळीचो अळडीचो सॉरी, आनी बाटी दाळ बाटी समथींग म्हणटा एका सारकी येलो येलो समथींग आसता. खाल्लें हांवें आनी बरें दिसलें म्हाका. म्हटलें ओके. आनी एक सहज विचारूंक जाय प्रश्न, म्हाका संवय मातशें, तुम्ही बायला काय खायनात का विचारले, ऍक्च्युअली म्हटलं बरोबर तुमकां दिसना त्या पैशान हे खावपाचे हे खंय तुम्ही पैसे म्हणून भायले खाल्ले डॉक्टराक घाल सर्कल होता म्हणपाक लागलो. पैसे आहा ते आपल्या जाग्यार, जेवण आहे आपल्या जाग्यार. आमचं खाली सगळं बिझनेस चालना जाल्यार आमचे हे जेवण आमच्या कोणाक वयतलेच, ह्या म्हाका गॅरंटी आसा. आनी ते तूं म्हणटा पळय जेवण म्हणपाक लागलो भायले, ते पैसे नाल्यार वयचे ना, आमचे इरिटेशन वाडटलें चिंतप. म्हळ्यार हांव म्हणटा की सर्कलान म्हाका अशे लोक मेळटात, आनी सेकंड तेणी म्हाका सांगलें की आमी घरान म्हणपाक लागले कंट्रोलेबल गजाली आपण तेजेर उलोवपाक जाय. जशें की म्हणपाक लेटेस्ट एक्झाम्पल म्हाका दिल्लें, आतां सिलिंडर म्हारग जाला, घरान म्हणून तूं कितें करतलो कितें? फॉर एक्झाम्पल तूं जर पॉलिटिशियन आसा, तुज्या कडेन हांव उलयता, तूं मांडपाक शकता विशय. म्हाजी मम्मी घरान हाऊस वायफ, पप्पा लोकल कामाक वयता, आतां तेच्या कडेन कोण करतलो कितें? विशय सॉल्व जातलो हो जावचो ना. समज जे विशय जेची गरज आहा पळय ते विशय घरान उलया, भुरग्याच्या फ्युचरा बद्दल उलया, भुरगो बिझनेस करपाक शकता ते उलया, तुमच्या बिझनेसान प्रॉफिट लॉस कितें जालें ते उलया, कोण कोण लोक येयले ते उलया. म्हणजे कंट्रोलेबल गजाली आमी जितले उलयतले पळय तितलो आमकां फायदो जातलो, आमचो मायंडसेट डेव्हलप जातलो. तिणी म्हाका हें सांगलें, तेन्ना हांवें इम्प्लिमेंट करपाक स्टार्ट केली. आता हांव पॉडकास्टान तुमच्या वांगडा वेगळे वेगळे विशय उलयता कित्याक म्हाका कॅमेरा फुड्यान मांडपाक जाय, कळोंक जाय न्ही. आता घरा वचून हांवें उलोवचो ना, घरा कडेन वेगळे विशय न्हू, घरा कडेन खंय उलोवपाक जाय, कंट्रोलेबल गजाली आहा ते केन्ना चुकोन ओके आहा. कंट्रोलेबल ह्या गजाली येयना, जशें की तूं पावन गेलो आमच्या नाडले, तूं कितें करतलो गेलो जाल्यार तुझ्या कडेन सोल्युशन आसा, तुका उलोवपाक जाल्यार पुलीस स्टेशनार उलय, नाल्यार उलोव नाका, जाल्यार थंय सोल्युशन मेळटलें. म्हणजे एनर्जी त्या जाग्याचेर घाल, त्या जाग्याचेर रिजल्ट मेळटले. तुम्ही सांगलें म्हाका. सो हे बारीक बारीक गजालींसून आमी शिकपाक जाय, शिकपाची गजाली आसा आनी हे आमकां लोकूच शिकयता. एकदां तुमीच म्हटलें पळय की जशें की आमकां एकदां कळ्ळें की आपल्याक हितून फुडें वचपाक जाय म्हणून ह्या फिल्डाक, तुका त्या एनवायरमेंटाचे लोक मेळपाक लागता स्लो स्लो स्लो, कित्याक झोनान पावता तुका कळपाक लागता सिंपल सिंपल गजाली कितले इम्पॉर्टंट आसा.
व्हडले व्हडले लोक सिंपल पेज घेतात निघतात. साधे अशें ना की हेंका पैसे ना हे ना. 5 स्टारांनी कांयच सद्दां ना. जेवता अशें नासता. ते म्हणटा वन्स इन अ वीक केल्यार ओके, दॅट इज ओके. करप पळय सगळ्यो पळय मनीस जन्माक येयला न्ही म्हणजे म्हाजें तरी हय. मत सगळ्यो गजाली करूंक जाय मनशान. एक्झॅक्टली. सगळ्यो आणि खरेंच आनंद रे मनशाचें जीवन म्हणजे एकदां try करून कितें पळोवपाक जाय. आनंद घेवप उमेद घेवप प्रत्येक गोष्टीची उमेद घेवप. बरोबर. आता आमी उलयता सुद्दां तेजी एक उमेद Exactly. उमेदीन उलोवंक जाय ते बरोबर. मनांतल्यान पोटांतल्यान आणि तेजी एक वेगळोच मागीर तुका एक रिजल्ट बरोबर. मेळटा कळ्ळें न्ही म्हणून मनशान सगळ्यो गजाली बरोबर. म्हणजे म्युझिक आसत एक्झॅक्टली. नाट्य आसत ह्यो सगळ्यो गजाली पळय Exactly. 64 कला आणि हे आमचे पळय सगळे संस्कृती ते आमी करूंक जाय. बरोबर. निसर्गा कडेन कनेक्ट तुवें रोवप झाडां Exactly. रोवप सकाळी फुडें उठून तूं झाडांक उदक घालता तेन्ना Exactly. तेज्या कडेन कन्वर्सेशन करप हेतून न्ही तुका हो आनंद तुजो कोणूच घेवंक शकना आणि हे तुका खंयच मेळपाना Exactly. कितले करोडांनी पयशे दिल्या सुद्दां कळ्ळें न्ही. आणि अशें अशें. तुम्ही म्हटलें पळय आता कशें तुम्ही म्हटलें पळय हय. की तुमकां नेचरा कडेन कनेक्ट जावपाक आवडटा कनेक्ट हय. जाया पण तुमकां दिसता म्हणून हांव गेलो न्हू म्हाका जावचें ना. जावचें ना. माझ्या खातीर कितें तुमकां सांगता जेन्ना म्हाका समज कितें जालें की ओव्हर स्ट्रेस जाता समज जड जालें न्हू हांव सगळें बंद करता बायक स्टँड मारून रावंडाक वयता. हा हो बरो भोंवोन येतलो सुशेगाद भोंवोन येतलो खंय तरी बसतलो आनी येतलो. पूण ते थंय सुद्दां तूं कनेक्ट जालो नेचरा कडेन जाणा. ही माझी स्टायल हय. ही माझी स्टायल हय. एकदा मागीर कोणालो वचून बसतलो गजाली बसतलो हय. तुजो हे बसतलो ना देवान वयतलो ना ओगी न्हिदतलो. जाणा. प्रत्येकाची स्टाईल वेगळी वेगळी आसा सारकें. सो ती कंपेअर करनाका. नाका. आता फॉर एक्झाम्पल तुम्ही म्हटले की तुमका झाडां वचून वचपाक हय. आवडटा हय. हांवेन ते ट्राय केले हांव म्हणटलो हांव पिसो काय म्हणून म्हाका ना, दिसतलें. ना, सारकें. सो प्रत्येकाचे एक वेगळो वेगळो हे आसा, आसता. style वेगळी पूण आसा. फायनली पळय कशें आसा हे ऑक्सिजन आसा पळय एक्झॅक्टली. ऑक्सिजन म्हणजे बरोबर. फायनली तू कनेक्ट तुझो निसर्गापासून तू आपल्याक म्हणजे बरोबर. आमीच निसर्ग आमच्या भितरूच आसा न्ही बरोबर. सगळी पंचमहाभूतां आणि आमी वी आर द पार्ट आमी बरोबर. आमी मनीस चित्ता म्हणून आमी वेगळे बरोबर. म्हणूंक शकना वी कॅनॉट आमी सायडीक वचून घेवना फायनली हो हे ना जाल्यार कांयच उपयोग बरोबर. ना हो घेता म्हणून आमी आमचें बरोबर. अस्तित्व आसा. म्हण आनी एक तुका म्हणजे मजा सांगपाचें म्हटल्यार अशेंच खूब वर्सां पयलीं एक कंपनी आसा तितूर अशेंच व्हडलें आमकां एक फंक्शन आसलें हेंचें आनी मातशें पॉल्युशन जाता कंपनी म्हटल्यार पॉल्युशन आनी तें अशें उलोवपाक हांवें कांयच करूं ना हांवें गेलें आनी तांकां सांगलें न्ही तुमी बेश्टे अशें म्हणजे एक 10 मिनटां अशें बसपाचें हांव म्हटलें एक तुमकां एक्सरसायज हे दिता म्हटलें 10 मिनटां बसा आनी बसलें रे हांव 10 मिनटां जालें चडूच हे केलें थोडें अशें लागलें उलोवपाक हांवें अशें जालें हांवें कितें जालें ना इतलें कित्याक तुमी तुमकां सांगूंक सोदता हांव की हो तर ना ऑक्सिजन न्ही जाल्यार आमचें अस्तित्व ना म्हणून हो जाता तितलो आमी सगळें करूंक जाय उद्योग धंदे हे ते पूण खंयच्या जाग्यार कितें करप हेका आनी कितल्या प्रमाणान करप प्रमाण प्रत्येक गोष्टीक एक पॅरामिटर आसपाक जाय त्या पॅरामिटरान तुवें सगळीं कामां केलीं आमच्या शास्त्रांत सुद्दां आमकां सांगलें अति खंयच करनाका अति तिथे माती हे फ्रेज आसात न्ही अति करूं नाका तुमी कितें केलां आतां आमी कित्याक भोगता आमी आतां अतिरेक केलो न्ही ज्यो गोष्टी राखूंक जाय तितल्योच लिमिटान दवरपाच्यो आतां पळय घरां सुद्दां तितल्यान लोकां तितलें आसा आतां तूं ओवर खंयचें तरी बर्डन हाडूं हांगा भर भर भरतलो आतां पोटलेन आमी भर भर फुट्टलीच न्ही तो विचार करूं सादें कॅल्क्युलेशन आमी सादें कॅल्क्युलेशन आमी करिना आमी व्हडलें कितें तरी थिंकींग व्हडले थिंकर हांगा सादें गोश्ट सादीच विचार करा म्हणून हांव ते बायलांक कित्याक सांगता सादेंच तुमी घरान कशें आतां घरान तुमचें हाडून लोकांक भर भर भरलें जाल्यार तुमी जगोंक शकतली तर म्हणून स्वताच्या घरा कडल्यान सुरवात करा म्हणजे तीच स्थिती मागीर सरावंडींग न्ही लागू जाता तशेंच निसर्गाचें हें ना जाल्यार आमचें कांयच उपयोग ना उदक